गोंयांक देशांतले सगळ्यांत व्हड शेतमाल निर्गत केंद्र करपाच्या हेतान सरकारान शेतमाल निर्गत धोरण तयार केला। ह्या धोरणाची अधिसुचोवणी जारी जाला। काजू, मानकुराद आंबो, मंडोळी केळी, अळसाणे, कोरगूट तांदळाचे निर्गती खातीर मुळाव्यो सुविधा निर्माण करप तशेंच रोजगाराचेर धोरणांत भर आसा। केंद्र सरकारान 2018 वर्सा शेतमाल निर्गत धोरण तयार करपाचो गोंयांक आदेश दिल्लो। ते प्रमाण गोंयच्या शेतमाल निर्गत धोरणाक मान्यताय मेळ्ळा। केळी, आंबे, काजू, फणस हांचे गोंयांत मोठ्या प्रमाणात उत्पादन जाता। सोरो, गोड, फुलां, कांदे हांची गोंयच्यान निर्गत जाता। 2016 ते 17 वर्सांत 17,740.22 मेट्रीक टन मालाची निर्गत जाल्या। ही निर्गत 9,881.14 लाखांची आसा। 2017 ते 18 वर्सा गोंयांतल्यान 13,585.93 मेट्रीक टन शेतमालाची निर्गत जाल्या। ही निर्गत 7,364.51 लाखांची आसा।